तो TCP मिनिस्टर म्हणटा आपल्याक म्हणटा सेंट्रलासून ते खातें मेळ्ळा म्हणटा मरे म्हणटा हे कितें तुम्ही सेंट्रलाचे भाड्याचे बैल जाले काय म्हाका दिसता हो गव्हर्नमेंट एक तरेचो ब्रोकर जाल्लो आसा हो गव्हर्नमेंट गोंयकारांच्या अगेन्स्ट काम करता हो गव्हर्नमेंट गोंयकारपण सोंपयता हो गव्हर्नमेंट आमचो वंश काबार करपाक खातीर उठलेलो आसा म्हणूनच सांगता आमी सगळ्या लोकांक हांव हे करता सगळे जाण उठा ते सांगपाक दिसता CM खंय तरी हारलेलो आहा फिजिकली आनी मेंटली हे गव्हर्नमेंट हारलेले आसा कारण फाटल्या दिसांनी एक्टिविस्ट जेन्ना गेल्ले अजून CMान एक स्टेटमेंट केलो की आमी मिडिया इन्क्वायरी करची अबाउट भुतानी प्रोजेक्ट आनी हे आपल्या सरकारान दिवंक ना ते पयलींच्या गव्हर्नमेंटान दिले हाजे तुमचें कितें मत पळय CM म्हणटा तो आमचो एक पालक कसो आनी आमी सगळीं तेजी भुरगीं पण म्हाका दिसता खंय तरी CMाचे मस्तक हाल्ला आसतलें मातशें फिजिकली आनी मेंटली हाल्ला आसतलें इवन म्हाका दिसता आतां विश्वजीत राणेचो हांव पळयता स्टेटमेंट तेजें सुद्दां तशेंच जालां कारण फाटल्या दिसांनी सगळे एक्टिविस्ट वचोन कुजिरा वचोन गांवांत तेचेर आंदोलन केलें सांगलें की हो भुतानीचो प्रोग्राम आनी आमचो सिंबॉल लायला थंय हे सगळे जर पळोवंक गेल्यार खंय तरी मातसो गडबडलेलो आसा मातसो हें जाला मातसो CM वाजलेल्या भाशेन जाला आनी हो स्टेटमेंट जो करता की प्रेस रिपोर्टांनी इन्क्वायरी करचे म्हाका सांगात आयज एडमिनिस्ट्रेशन कोणाच्या हातीन आहा CMाच्या हातीन आहा CM सगळे पळयता विजिलन्स डिपार्टमेंट आसा किंवा तुम्ही हायकोर्टाचो एक जज रिटायर्ड जज हाडून ती इन्क्वायरी करूं शकता हे सगळ्यो प्रेस मिडियान कित्याक करपाचें कारण कितें हो प्रश्न हांव CMाक विचारूंक सोदता खरें म्हटल्यार CM जो उलयता भुरग्यापणां कशी उलयली ह्या फावटी कारण खंय तरी CMाक हेचो भुतानी कडसून बरो फायदो जालो आसतलो ह्या सरकाराक फायदो जालो आसतलो म्हणून हो अशें उलयता काय कितें आयज भुतानी म्हणटा ते एक भूत कशें आमच्या सगळ्या तकलेर बसलेले आसा आनी ते म्हणटा की CM हेवूय म्हणटा की आपले CM किंवा विश्वजीत राणे हे दोगूय जाण म्हणटा कितें पयलींच्या गव्हर्नमेंटान पयलींचो गव्हर्नमेंट आमलो पर्रीकर मरे बाबा ह्या पर्रीकराक विचारपा खातीर तुमचो देवाचो मनीस आसा विचारून घ्या सरकारान खरें म्हणटा देवाच्या मनशाक फुडें काडपाचो आनी विचारून घेवचें पडटलें कारण हे तुवें बाबा परमिशनां कशी दिली तेच्या पयलींचो जो गव्हर्नमेंट आसलो तो देवाच्या मनशाचो आसलो तुमी ताका सगळें चिकटून बसलेले आहा मरे हां ताका तुमी करा मरे डिस्क्वॉलिफाय करा मरे ताका तुमी कापासदार जाल्यार कित्याक करिना कारण ताणें तो फुटून वचोन तुमच्या गव्हर्नमेंटाक गेल्लो आसा मरे तो हां ताका खरें म्हटल्यार इतले ताणें CM पद दिलें ताणें सगळें हें करून म्हणजे तुमचें प्लॅनिंग असलें भुतानीक पयलो दिवपाचो आसलो हे सगळें जर पळोवंक गेले जाल्यार हितून राजकारण न्हू हितून खंय तरी तांकां बरो फायदो जाल्लो आसा कारण हे सेल्फीश जाल्ले आसा हे गव्हर्नमेंट आयज हे गव्हर्नमेंट मादई पळयना टायगर पळयना रस्ते पळयना आयज डिपार्टमेंटान खंयची तरी एक गाडी बरो व्हडलो एलिशान ताका नंबरूच ना ती गाडी घेवन भोंवता तेजेर तुमी इन्क्वायरी करिना तुमी दोळे धाकलेले आसा कान धाकलेले आसा आनी तोंडूय तुमचें धाकलेलें आसा कारण हो विचार कोणें करपाचो प्रेस रिपोर्टरांनी हांव एक CMाक सांगता तुजे कडेन जर गव्हर्नमेंट चलोवपाक जायना तर ताबडतोब तूं रिजायन दिवपाचो तुवें आनी ते प्रेस रिपोर्टर जे कोण आमचे भाव आसा भयणी आसा तांकां बसय सरकार करवपाक कापासदार जाल्यार करून दाखयात तुम्ही प्रेस रिपोर्टाचेर घालता तुम्ही जे धंदे चलयला आयज तुम्ही डोंगर कापले तुम्ही आयज मादई पाट घातली तुम्ही प्रत्येक रस्त्याचे फोनकुलां घातले 2-2 फुटाचे फोनकुलां आहा मरे आयज एक्सिडेंट जाता रस्त्याक ते तुमकां दिसना तुमकां हें दिसता की प्रेस मिडियाचेर घालूंक सोदता तुमी कोण रे प्रेस मिडिया आमचे मरे ते गोंयकार ते भायले न्हू भुतानी सारके खंयचे भूत हाडून तुमी दवरला ताबडतोब तुमकां हें ना अधिकार ना पयलींच्या गव्हर्नमेंटान जर दिले तुमकां खरें म्हटल्यार तुमी ते खरें म्हटल्यार ताबडतोब योग करूंक जाय आसलें एक दुसरी गोष्ट तुम्ही जे करता ते कोणाच्या फायद्याक करता गोंयकाराच्या हिताक आसा काय कितें हो विचार केला तुमी उठसूट प्रेस मिडियाचेर घालता उठसूट लोकांचेर घालता जमनी विकूं नाका तुमी कायदे तशें हाडटा मरे तो TCP मिनिस्टर म्हणटा आपल्याक म्हणटा सेंट्रलासून ते खातें मेळ्ळा म्हणटा मरे म्हणटा हे कितें तुमी सेंट्रलाचे भाड्याचे बैल जाले काय कितें हे गोंय आहा स्वतंत्र गोंय आहा स्टेट आहा राज्य आहा आमी आमचें राज्य आमकां चलोवपाक तुमकां जायना जाल्यार तुमी रिजायन जावन तुमी बरे भशेन घरा बसा आमी चलता गोंयकार ना तर प्रेस रिपोर्टर चलयतले तुमी त्या प्रेस रिपोर्टाचेर घालून सोदता ते आयज म्हाका इतलें सांगपाक दिसता CM खंय तरी हारलेलो आहा फिजिकली आनी मेंटली हे गव्हर्नमेंट हारलेलें आसा
कारण फाटल्या दिसांनी एक्टिव्हिस्ट जेन्ना गेल्ले तेंच्यांनी ताका सांगलां 4 दिसां पयलीं करान आमी रस्त्यार देंवता म्हणून. कारण बरोबर आसा, गोंय वाचोवपाचें काम आतां आमच्या सगळ्या गोंयकारांच्या हातीन आसा आनी त्या खातीर आमी सगळ्या गोंयकार एक जावन एक लढो दिवपाक जाय ह्या सीएमाचेर. कारण एका कसलोच काय पडलेले ना, एका कसलो विशय पडलेलो ना, रस्त्याचो पडलेलो ना, ना तो म्हादईचो पडलेलो ना, ना तो इलिगल कन्स्ट्रक्शनचो पडलेलो ना, तो सीएस तो कोणाचो रे बाबा तो कसो जमनी घेता अर्दना तेवूय शेताची जमनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन बांदता आनी तुमी मूग घेवन उगी रावता. कोणा खातीर उगी रावता? आनी वयल्यान विश्वजीत म्हणटा तो बरो मनीस म्हणटा. कसलो रे बरो मनीस? तुका कितें फायली पास करून तो दिता म्हणून हें करता काय कितें तूं? आयज म्हाका दिसता हो गव्हर्मेंट एक तरेचो ब्रोकर जाल्लो आसा. हो गव्हर्मेंट गोंयकारांच्या अगेन्स्ट काम करता. हो गव्हर्मेंट गोंयकारपण सोंपयता. हो गव्हर्मेंट आमचो वंश काबार करपाक खातीर उठलेलो आसा. म्हणूनच सांगता आमी सगळ्या लोकांक हांव हें करता, सगळे जाण उठा. सगळे जाण उठपाची गरज जावन आसा आनी आमचें गोंय आमकां सांबाळपाची गरज जावन आसा. कारण आयज पळोवंक गेलेले आयज ह्या सरकारा कडेन आमचें सरकार म्हणटा आमचें गोंय शाबूत ना आनी ह्या खातीरूच आमी सगळे जाण उठपाक जाय आनी गोंय वाचोवपा खातीर आमी एक लढो दिवपाक जाय. सर, तुम्ही म्हटले की विश्वजिताक सेंटरांच्यान अपॉइंट केला TCP मिनिस्टर म्हणून आमचो सीएम तितून इन्वॉल्व जायना अशें दिसता तुमकां? ऑफकोर्स तो सरळ सांगता मरे, TCP आपल्याक दिवंक ना, आपल्याक सेंटरान दिला म्हणटा. म्हणजे हो ताटातले माजाड जाला ते दिल्लीवाल्यांचे म्हणून आयज हे फावता. हांव हेच्या पयलीं तो सांगलेले जेन्ना टायगर हे करताले हेका सॅक करा म्हणून. कारण हेचेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा, TCP आसा, तेवूय एग्रीकल्चर आसले तेवूय तो सत्यानाश करून उडयतलो. तरी करता तो खंयचे तरी सेक्शनां लायता, हाडटा TCPचे 72 आनी कसले हाडटा 39 हे सगळे तरेचे हाडटा आनी गोंय काबार करून उडयला. आयज जर तूं खरो आसलो जाल्यार रेश मागुसाचो दोंगर कापचो नासलो इतलो बरो. अरे तो फाल्यां सकाळी वायनाड जातले, आख्खे ते दोंगरार सगळे देंवन सकयल इतले मांडवी वयतले, तेन्ना कोण रे पळयतलो? आयज सांकवाळटे भुतांनी आयज तुमी सगळे भुतां ही केल्ल्या तुमच्या भरपा खातीर. कारण तुका इलेक्शन लडपाक जाय. अरे गोंय माणकुलें गोंय 110 किलोमिटरचें गोंय, तेका राखपा खातीर तुमकां दवरला आनी तुमीच जर विकपाक काडलेले जाल्यार कशें जातले? रक्षक बनगया भक्षक म्हणटा तसो जाल्लो आसा हें गव्हर्मेंट. हांव गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता, तुमचे कडेन जायना जाल्यार तुमी खरें म्हटल्यार घरा वचपाचें काम करात. तुमचे जायना प्रेस मिडियाक मदीं हाडटा, तुमी प्रेस मिडियाक इन्क्वायरी करपाक लायता. म्हाका सांगा आयज तुमी सगळे मातशी कमिटी केली तांकां तुमी पयशे फारीक करता, तुमी प्रेस मिडियाक पयशे दितले काय कितें? तेका दितले अनर्स करता तुमी? ना करचे तुमी. कारण प्रेस रिपोर्टर जे आसा सत्य तुमकां दाखयता आनी ते एक्टिविस्ट आहा ते सत्य दाखयता. म्हणूनच तुमकां ते तुमची फिजिकली आनी मेंटली बॉडी हाल्लेली आसा. कृपा करून तुम्ही जाता इतले बिना भुतानीचो विषय सोंपया, ते रिवोक करात आनी रेश मागूस सुद्दां हो आसा डोंगर आहा तो व्यवस्थीत करून दवरात. कारण हेय आमचो पर्यावरण आसा आनी ह्या पर्यावरणाक वाटोवपा खातीर आमी सगळ्यांनी झूज दिवपाची गरज जावन आसा. थँक्यू.